ही आमची चिंबलकारीची तळी ही खूप वर्सां पयलींची तळी. फाटल्या दिसांनी भरपूर वर्सां जाली, 20 वर्सां मात जाली. रिपेर केल्ली ना न्ही, रिपेर केल्ली. मागीर ती रगडीत हांगा ही मोडली म्हणून आमी मागीर चड वर्सांनी हांवें पंचायतीन प्रपोजल घातलो की ही तळी रिपेर करची म्हणून. 3-4 फावटी प्रपोजल घातले ही तळी रिपेर करची म्हणून. ही तळी हातूर पासून तेंच्यांनी रिपेर करूं ना, ही सगळी पण मोडलेली आसा. ही तळी पळय जाल्यार म्हाका दिसता हांकां कोणाक खबर सुद्दां ना ह्या तळयेन कितें आसा काय ना. तें हे तळयेन म्हाका खबर आहा हें कितें आसा तें भितर, कोणाकूच खबर ना. आतांच्या भुरग्यांक पयलींच्या भुरग्यांक खबर आहा ती स्टेप्सां आहा तितूंक आनीक एक भितर ग्रावंड आहा तो हें आसा, हे लायनींग धाकटी आदली कुडां कशी आसा ते देवाची. आनी हें आतां आमी आतां कितली 3 वर्सां जाली, 2 वर्सां कितें जाली, हें आतां मोडल्या. दांडे लायला आनी दवरिला, दांडे लायला आनी दवरिला. रिपेर करतलो बाबा ताका कितें करूंक जाय बाबा. आमकां गांवच्या लोक आमी तळयेन हे गणपती बुडयता, तांकां कितें प्रॉब्लेम जातले हें तांकां कांय प्रॉब्लेम जातले म्हणजे तें पडलेलेंच ना. तिंगा येता ते गणपती गोंय रावता पळयता वयता. 2 वर्सां जालीं आतां हे रिपेर कर म्हणटा, रिपेरूच करूंक ना. तशें पडलेलें आसा पळय, कांयच ना. हे कितें पंचायत आसा कित्याक हे लोकांचें बरें करपाक. तुमकां निवडून हाडटा कित्याक लोकांचें बरें करपाक, कितें लोकांचे जे प्रश्न बारीक सॉल्व करपाक. तुमकां कांयच पडलेलेंच ना. तुमी येता पंचायतीन रावता, बसता वयता घरा. पूण प्रपोजल घालता न्हू तिचे प्रश्न सॉल्व करा न्हू, जाता. तुमकां कोण कांय वायट म्हणूंक शकना. येता वचून जर तुमी रिपेर करपाक पडटा जाल्यार तुमचो फायदो कितें? फायदो कांयच ना तुजो. पंचायतीन तुमी रावन फायदो कांयच ना तुजो.